जाता सांगोंक म्हाका बरी कोबार. पावसा आधी वेगीन स्वेता धाकटेर सिंगापूर. धाकटेर सोबीत ताची बायली सोबीत. मिंगेल धाकटेराबा नमस्कार. धाकटेराबा नमस्कार. मस्त पुरो जाले रे. ऑपरेशन कसो आयलो सांगिल्ले बरी कोणी आयिल्ली गे कोणी ना धाकटेराबा साकाळिंದ ಅವನು एक कस्टमर येवनांगा. कस्टमर येवकू ये कितें तुजे एमसीसी बँक रे पेशंट म्हण पेशंट तेंत एक पेशंट ना धाकटेराबा. सकाळी 5 कंपेस्ताच्या मिसा बसून मागोन सोमेत आयलो कोण म्हणी पेशंट येऊन दी म्हणून. एक पेशंट ना. नाही रे मिंगेल आमी इतले व्हड सिंगापूर तो मिशनान गेला कोणी पेशंट ना तर कितें म्हूण सांगचें. तेंच धाकटेराबा म्हाका इतकले 29. तुम्ही काय साधारण 25 लाख लोन काढला या मिशनाक. एकच एक पेशंट ना म्हणल्यार अळे कोणगी एकलो पांय कुंडावून येवन आसा पांय दुखी म्हणून. ना रे ताचे पेंकट दुख रे पेंकटा दोन येता. अरे रे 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 धाकटेराबा ओ धाकटेराबा कितें जालें. कोटीन दूख आनी फोडाफोड धाकटेराबा. कितें पेंकटान दुख आसा. नाही धाकटेराबा कुल्याक फाटल्यान एक केसोळी जाल्या कोटीन दूख आसा धाकटेराबा. वय गी वय वय नाही या केसोळेक आनी दुसरो जागो तो मेळो ना गी. तू तोंड दंप रे. वसोन त्या भितरल्या जाग्यार जाल्या म्हणल्यार तू तिके वगेत राव रे. तू ये अल्टार बसो. अब्बा देवा बसायचे गाता अल्टार बसो. धाकटेराबा कितें जालें. ओ कधी या धाकटेराबा. तुझी जी बिल्ली भायर घाल पळे. जी बिल्ली मोठव्या उस्वास काढ घे पळय आता. वयर काढ घे भायर सोडू. तुझ्या हातात जीव दी नाका. धाकटेराबा ओ धाकटेराबा कितें जालें. केसोळी कुल्याक जाल्या हर्द्याक नाही. तू तोंड दांप रे. हांव ताका ताप आसा गे म्हूण पळोवन नासलो कळ्ळें मू. तापासागी डॉक्टर हांव गी या तू तोंड दांप रे. सांगिल्ले बरी कितलो तेंप जालो केसोळी जावन. कितलो तेंप जालो गी ताका कालें डायबिटीस पिडागी कितलो तेंप जालो गी म्हणून विचारूंक. तू तोंड दांप रे. धाकटेराबा एक 4-5 दीस जाले कठीण दूख आसा. जायत केशे उबे राव टेस्ट करया जायत गे. आता उबे रावचे अल्टार जायत तू इल्लेशें बाग गो पळय. बाग गोयचे गे आता. तू नाही रे. हांव नाही गी. मिंगेल तो टॉर्च हाड रे. टॉर्च हाड खाली म्हाका ओडले लागले जालें रे. टॉर्च गी वेक्की हाड रे. तिक्केशे उकोल. उकलोंचे काम म्हाका सगी. धाकटेराबा केसोळी किथे फुटली गी. ना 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 साहेबा ना हे सोळी फुटव ना. फुटले दुसऱ्यांत उकोल रे. तू खंय भितर येताय रे. केसोळी केदी वडली आसा गी म्हूण पळोवंक गेल्लो धाकटेराबा. तुका सगळें पळोवन चान्स जाले. बसते बा तुजी केसोळी म्हाका पळयत आसा. वय गी धाकटेराबा कितली व्हड आसा तुजी केसोळी. भोवशा चेडू केसोळी जायचे. भविष्या चेडूं केसोळीत जायचे देखून ती त्या जाग्यार जाल्या. तू एक कोटी तोंड नापूर राव रे. बस रो घेत पैतान गोंचो वो म्हजो कंपाऊंडर रे. तू बसायचे गी. तू बस. अयो ये देवा आणि परत्यान बसयतात. सावकाश बस चिड्डात. अयो ऐक हांव तुका 4-5 दिसाचे वखद दिता. जायत धाकटेराबा बेगीन दिया. 4-5 दिसांनी तुजी केसोळी पिकोवन येतली कळ्ळें मग. ताका किते सुके बातेड घाल दवरचे गी धाकटेराबा. त्याक नाही धाकटेराबा पहिले पुरा आंबे पिकोक सुके बातेड घाल दवरतले रे तशे विचारले. तर मा तुजे तू एक साहेबा आंबे पिकयता काही
कान घे 4-5 दिसांनी तुझी केसोळी पिकोन येतली मागीर तुजो कुलो व्हरून कोंब्याक दाखय कोंबो बोंस मारून तुझी केसोळी फुटोवन घालतलो कळलें मू दाक्तराबा आमगेर कोंबो ना पिला कडली कोंबी आसा ती कदा केल्यार जायत की दाक्तराबा कोंबयेक जायना कोंबयेक तुजो कुलो पळयल्यार लज दिसता तू वच सायबा तू वच वेगी वसू ओ सैजी गी मागीर काले हांगात बसताय की हांगा मिशिनान दवरला 30 लाखाचे तू वसू ओगेत वसून घरा न्हिदे व्हडलेचे जाल्लेचे टिप्पर गेल्ले बरे जाले हालें सायबा आमकां असलेच पेशंट जाला गे म्हणून तेंत सांगचे हांवें अरे व्हडले टिप्पर गेले धाकटे टिप्पर येते आसा तर काय असा धाकतेर गी डोळे फुटलात गी अळे धाकतेर तर इतका सांगोळे आणि हाची कल ही केस गी डॉक्टर कितें जालें 3 दीस जाले शीत जेवल्यार शीतच भायर गोळ्या म्हणून पेज जेवलो पेजच भायर आयली आमचो जोनाने हो म्हणालो केळी खावन पळय पुरो आयकनाका केळींत भायर आयली म्हणटा मागीर पळया म्हणून बायल म्हणाली काढ चा पिये चा पियेलेंच चा पुरा भायर आयली म्हणटा तुका कितें भायर येवंका तेंत का सायबा काळींग भायर येचे जाल्यार काळींगत का तू एक सांत आयक तुझे आतां मूत टेस्ट करचे कळलें मू गे मूत टेस्ट करची बॉटल हाड रे हा जायत धाकटे बाबा वेगेड रे मूत म्हज्या हांगा फाटल्या ऑयल सील गेला वो म्हज्या मुखले पळयता आसा न्ही काण गे तू इल्लें मुतोन ये वस वसू मुतोन ये वसू तूं कितें मुताचे गरज पडटली म्हणून हांव मूत घेवनूच आयला ए बा देवा गेले हांगा येयल्लें धरताय गे ए बा हांव धरना सायबा म्हटल्यार देवान येता तुगे काल पाद्री सायबा धर धर विकी विकी काण गे हातल्यार फाटल्यान तावन देवान येता काल सायबा मूत हांवें हाडला गरज पडटली म्हणून धर आनी जाय तर आनी की आसा हे देवा ओ धर धर आनी एक उरला हे तुका धर धर हे काल आहे साहेबा सगळ्या तुझ्या कुटमान मुतले मूत गी कितले मूत हाडनायला हो गरज पडल्यार फावना म्हळ्यार आनी की जाय की हाडता हाडता कर मा तुजी आमच्या माडाक निघाले बोंडे ओडले ओडले जाऊन दे चल चल कान घेऊन वच बेगी बा धरबीच्या लिड्डी बायाकीर बेस्ताच्या जेवणाक आपयला ऑयल सील गेला न्ही इल्लेशे सोमा जावंक कांय पुणी वोका दिने हाका इल्ले वकात देऊन दाडा धाकते राबा नातल्यार हांगात ताणी कण कान घेवंक आसा लिड्डी बायन कान घे साहेबा कान घे मूत कान घेऊन वो सांगत हांव मूत मूत तुमच्या माडाकल अरे म्हाका एका हातान खाण घेवंक की जायना हात सोडल्यार हांगा फाटल्यान तावन देंवन येता गेले आमच्या डरबीच्या लिड्डी बायन मोगान आपयला लिडलाची अंकुआर कोंबी तू 5 फ्राय करून दवरता म्हणा ह्या गुळयेन सोमा जायत न्ही गुळयेंत सोमा जायना जाल्यार भितर जावन कोंबी मुनी भायर येताली वच वच सांगात पयशे दिवन वचू ओलो धाकतेरगी पैसे दी पयशे गी ये तू मूत दवरून हाण घे आजकाल मुताक बारी डिमांड आसा मुताक मोल आसा वय ते मनशाच्या मुताक नाही गायच्या मुताक गोमूत्र म्हणल्यार आयकला तुवें तू एक पोटी वच सायबा किरकिर करनाका सांगत हांव निगेले त्या मेशिनांत मजा येयल्ले मी शेणाचे नाव काढ नाका आमची तकली उपचड कर नाका 25 लाख लोन आसा ताचेर आम्ही हांगा केसोळी आणि मूत टेस्ट करना आसा वस वस एक फावटी मेशिनार घालून पळय न्ही तू वस सायबा तुका गुळयो दिल्यात न्ही हो सांगात पळय मिंगेले 100 फीट आसलो फाटल्यान जावन देंवन देंवन 5 फीट जाला मागीर 3 फीट जावन माती खावन येतोलय हो सांगात किरकिरी कर नाका सायबा तू वच
हो साहेब आता वसाचे गे त्या गुळ्यान समाजाचा ने जाता जाता एक कोटी वसू ना धाकटे बाबा अशें केल्यार जायना आमी अशें केल्यार जायना कर्मा साहेबा या नमनेचे मार्गयाचे मिशीन घाला आमी या मिशिनाक जाय असलेले एक मणी पेशंट येनात एक धाकटे बाबा हा या मिशिनांत कालय करूंक जाता की काले करूंक जाता कळले मू एक हा चेडो असलेलो चेडो करूंक जाता की खंडीत जाता चेडो असलेलो चेडू करियेत चेडो असलेलो इजडो करियेत ओय गे ओहो कोण गी एकलो येऊन तसा वय की दाक्तराबा ओ दाक्तराबा ये या दाक्तर आसा हांगा आसाने तुमीच की दाक्तर वय कितें जालें थंय वाटेर म्हाका येताना जॉन्सन मेळ्ळो तो म्हणालो तुमच्या लागीं काल ते सिंगापुराचे काल मिशीन हाडलां खंय अरे ते आसा आमचे आमचे सिंगापुराचे सिंगापूरचे मिशीन. मिशीन तो म्हणालो त्या मिशिनान घालें चेडू आहलें चेडू घरी येत म्हणून ओय जाता वय गे तशें पुरो जाता गे वय खंडीत जाता पळय देवान दिल्लें पुरो आसा म्हणजे घर बोदीक आस्त बिझनेस पुरो आसा पूण म्हाका एक आशा चेडू भुरगें जायचें म्हणून तशें ट्राय करन जालें कितें म्हणल्यार मानसी चेरके येता जाल्या बारीक पुरसोत घे म्हूण तुका त्या शेंगा येना म्हाका एक चेडू भुरगें जाय ताका 5 फावटी ट्राय केलें जाल्ले पुरा 5 परके चेडेत ताकाच पळय ह्या म्हज्या पुताक चेडवांचे ड्रेस घालन मोडायत येता ओ हो आतां म्हाका एक डाऊट हाका ओरिजिनली चेडू करी येत गी खंडीत जाता पूण हाका एक 20,000 खर्च जातले जायत गे 20,000 गे हांव काले म्हण चिंतलाय सायबा 20 न्ही 30 न्ही 40 50 जाल्यार जावन दी हांव दिवंक रेडी आसा पूण म्हाका हें ओरिजिनल चेडू जायचे खंडीत जाता पयशे दी चेडू जाय नासतना म्हणे आसाचे यांग गडबंद करनाका धांवणा गा तुका जाता साहेबा तू पहिले पैसे दे तू पैसे दे पहिले जाता जाता दर चेक घरतान बरोवन हाडनायला ब्लँक कितले ते फिल कर पूण म्हाका हांगा ओरिजिनल चेडूंत जाय जाता जाता तू ये मिंगेल हाका सोमा वयल पेवे रे वयल पेवे तू बस बाबा तू बस तू इल्ले साइड करा हो वय तुमकां अंतू बरो एक्सपिरियन्स आहा गे आसाने फुल एक्सपिरियन्स आसा हाकेले कंपोर्ट कर रे येले ऑयल कर रे ये पोर नवेन ताडले डाक्टर करून दी सायबा तू सायडीक वच तूं कालें करताय अळे म्हाका हांव फुल एक्सपिरियन्स आसा तू कांय टेन्शन कर नाका सायडीक रावतय कालें घालतात सायबा चेडू जाय नासतना म्हणी जायचे तुमकां ह्या नॉटिंगहामांत धांवणाव गांव कांय जायना साहेबा तू इल्ले सायडीक राव मिंगेल ये इल्ले घाल रे रेड लेबल घाल रे ये इल्ले घाल एक मिनिट राव घाल सोमा घाल जेवण आयला येणे काय सकाळी काले सैबा कस्ता दिसकोन बेज होता है हाँ मास्क होना ही खाले भारी जोर आसा हो जिरगी मिरसांग ए तू उलय नाका रे घाल रे पोटाक सोमा खायचे जायते तूं वगेत राव तो इल्लो जोर हें कालें पुरा घालतात तुमी तू इल्ले कुशीन राव साहेबा उपात्र दी नाका हां कर रे हां जालें धाकटे बाबा पुरा घाले पुरो जालें न्हय घाल ताका मिशिनान घाल फर्स्ट ऑपरेशन आमचे हां एक बोट एका बोळे आसा कडे चेडू जावन ती येमा म्हाका डाक्टराबा ओ डाक्टराबा तू इल्ले सायडी राव साहेबा तू इल्ले सायडी राव तशें न्ही डाक्टराबा म्हाका इल्लें टेन्शन तुमी हें पयलें म्हणी केलां हांगी केला मस्त केल्ली दोगां हांगा तुका हिंगे भोवन आसात तू इल्ले बोस सायडीक मिंगेर डोर घाला मुरे घाला पुरा घाला चेडो असले चेडू करूंक 2 पावटी मुखार 2 पावटी पाटी 2 पावटी मुखार 2 पावटी पाटी काले रे काय ना धाकटे बाबा यांचे कालें पुरा पाटी मुखार पाटी हांवें कितले बटी पाटी मुखार पाटी केल्यार जाल्ले 500 चेरकेत न्ही ऑपरेशन सक्सेसफुल वाव कशें आसाय मा तूं हांव बरी आसा दर मिंगल हें तुका एन्जॉय कर हो तुका आनी कितें जाय जाल्यार सांग आमी मिशिनान घरात येता तू ये मा आमी घरा वचून मम्मीक दाखय हा
आता जाल्यार खंडीत पात येता तुज्या मिशनाक. आनी एकलो येवन आसा, आनी एकलो येवनूच आसा. ओटाक रावला गे म्हणून. धाकटेराबा, कितें जालें? तुझ्या सिंगापूर मिशनाची बारीक खबर पडल्या गावांत. वय गे. वय म्हणटा ह्या पावटी इलेक्शनाक हांव रावला. हांगा असच्या सर्व लोकांनी म्हाकाच वोट घालता म्हणा. फकत एक कंडिशन आसा. वय गे. कितें जालें? म्हाका माथ्यार केस नात. केस जर तर आयले जाल्यार ह्या पावटी खंडीत जावन जिखता. वय गे. जायत जायत. म्हळ्यार तुमकां आतां माथ्यार केस जाय. वय म्हाका केस जाय. खंडीत. ताका एक 10,000 खर्च जातले. ओके गे. 10,000 तितलेच गी डॉक्टराबा. मागीर कितले? 20 दिताय गे. दिता 20 जाल्यारय दिता. पूण म्हाका माथ्यार काळे केस येयचे. जायत. तूं बस. मिंगेल ते तेल घाल रे. हें खाले घालताय साहेबा? आल्या साहेबा, आमी चेडो असल्याक चेडू केला, मोठे असल्याक बारीक करून दिला. आणि तुझ्या या बोर मंड्यार केस हाडचो व्हडलो विशय गी. एक घडी राव, धडपड नाका. हांगर इल्ले रेड लेबल घाल रे. हें घालता हें घाल रे आमचे. ब्लॅक लेबल घाल रे. ताका केस काळे काळे येवन दित रे. शायनिंग जावन दित. डॉक्टराबा, हांव पाटी घरा वसूम. मिंगेल पुरो रे. हा जालें धाकटेराबा, पुरो घाला. भितर घालचें गी. हा घाल भितर. डॉक्टराबा, तकली गुल्या बरी जाता आसा. कांय जायना भियेनाका. वस मिशनाच्या भितर वस. गलेंगे रे भितर. घालें धाकटेराबा. डोरांनी पुरा सोमा घाला. माथ्यार केस येवंक 3 पावटी मुखार आणि 3 पावटी पाटी. माथ्यार केस येवंक. काल रे. काय ना धाकटेराबा. पळोवन आय मरे. ना माथ्यार केस येवंक. 3 पावटी मुखार, 3 पावटी पाटी. डॉक्टराबा, बारी बरे दिसता. खरें म्हणटा बारी बरे दिसता. कितें म्हणटा तुमी लोक? कितें म्हणटा तुमी? बरे दिसता की ना? पळे आरशान पळे. डॉक्टराबा, एक आले केस पुरा धवे जाल्यात. धवे म्हळ्यार भोशाने केरोसीन चड वतलें गे म्हणून. ते इल्लें दूद वतलें चड जालें गे म्हणून. घरा वचून उनत कांत एक पटी ना, काळे जातात. चल वस. पैसे दिवन वस. चेक दिता चलता गी. जायत सगळ्याचे चेक करता गे म्हूण. या पावटीचो वोट म्हाका आस दिजे तुमी सगळ्यांनी. जायत वस. वयले वयर पेशंट येवन आसात. मिंगेल ऐक रे. हांव आज सिंगापूर वचून येता. कळ्ळें मू? म्हाका आनी एक मिशीन घालूंक आसा. लोक असो ह्या गावात बारी डिमांड रे. हा जाय धाकटेराबा. अरे कोणी पेशंट आयल्यार डॉक्टर ना म्हूण सांग. कळ्ळें मू? हा जायत. मिशिनाक कोणी हात घालूंक वचनाका. ना मिशीन हात घालूंक हांव वचना धाकटेराबा. जागृत. हांव येता. जाय धाकटेराबा. हॅपी जर्नी. जर म्हजो कोट कान घे. म्हज्या सामानाक म्हणी हात घालूंक वचनाका. ना धाकटेराबा. तुज्या सामानाक कित्याक हांव हात घालता? जायत हांव येता. यब्बा गेलो धाकटेर. आता मेळ्ळेंच चान्स. जायत कोणी येतात की पळया. हो कोण गी येवन आसा. डॉक्टर मिशीन ताकोडे आसा गी. धाकटेर मिशीन ताकोडे गी. ना म्हळ्यार पाटी वसात गी म्हणून. हा आसा ने. आसा डॉक्टर ताकोडे हांगा आसा. मिशीन थंय आसा. डॉक्टर मिशीन ताकोडे. तुका काले जाय आसले? म्हाका तुमी पळया. हांव कितली काळी आसा. वय तुझे वयर तावन सकयल शूज मात्र दिसता सोडल्यार आनी पुरा काळेंत आसाय तूं. म्हाका इल्लेशें गोरें जायचें. तितलेंच गी. तुका आतां गोरें जायचें न्ही.
एक्की सेरिके मेळनात कालें करचे मस्त सेरिके सोदले कोणी मेळनात या काळ्या तोंडाक करिया तुका गोऱ्यान जायचे ने करिया धाकटे बाबा कितले पयशे जातात अळे पैसे बरो वेळ पैसे करचो 30,000 जातात 30,000 30,000 गे म्हाका एक पेन दिया पळया पेन्न गी अळे हांगा आसा पेन्न तुका म्हज्या आस्तीचो अर्दो वंटो तुकाच म्हूण काणगे हा आज तिसो अर्ध वांटो सुबो गायताय गी तुका काल गोरें जाल्यार जालें ने ये बस हांगा बसाचे गे बस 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 कोन्ना की गलनातलें घालता हाका हां कर बळ्या हां कर हें कालें राव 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 ये सर्फ एक्सल हा जालें ये हांव गोरी जाता मू गोरें जाताय तूं पयशे दी पळ्या पयले पयशे दी आस्तीचो वांटोच दिला न्ही सायबा हा वय वय दिलाय दिलाय मिशिनाच्या भितर वच ये देवा पेशंटाक मुनी कान गेला ओ बूक कांय म्हाका समजना धाकटेर कांय ना तक लिहून जाता हा चेडो आसलें चेडू करूंक एक पावटी मुखार आणि एक पावटी पाटी सांगले आयकला ते 2 पावटी खंयच्याक सांगले 3 पावटी हे 3 पावटी सांगले नाही गे म्हणते 2 पावटी सांगले उलटा दोन पावटी उलटा 4 पावटी मुखार गुणावून 3 पावटी पाटी गुंडायला जायत आता जायत गी म्हण हा हा धाकट्यारान पळयला रक्षणा भायर येताली आयकना गी म्हण ये देवा हे भितर गेल्ले मुनीस आसा गी ना हांव भितर वचून पळोवन येता ये देवा सोमिया जेजू भितर गेल्ले काले भायर आयिल्ले काले धाकटे येवच्या पयले एक पोटी हाका दर्या दाडीक वचून सोडून येता जायते